आमचो फादर बॉलमॅक्स पेरेरा आमचे मदें ना, सर्तीच्या राज्यान तो गेलेलो आसा आनी आमकां सगल्यांक आख्ख्या गोंयकारांक सगळे कम्युनिटीक जावं हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान एक बरो फादर आमचे मदें आयज ना जालो, जेजून ताका आपल्या गोपान येयलेलो आसा. आनी फादर बॉलमॅक्स पेरेरा सदांच गोंयकारां खातीर आपल्या स्वता खातीर गोंयांत कितें वायट बरें जाता ते खातीर सदांच वावुरतालो. कसलेंय वायट कितें जालें जाल्यार जावं सरकारा वाटेन ओय आनी खंयच्याय वाटेन वायट कितें दिसता जाल्यार निशेध मारपी आनी सगल्यांक सांगपी हें वायट जाता हें आमी बरें करपाक. आमकां सगल्यांक गोंयकारांक आनी आमकांय म्हजो एक बरो इश्ट आसलो, आमचे सेंट लॉरेन्स चर्चीक पातकूर म्हूण येयल्लो आसलो आनी म्हाका कडेन बरो सदांच बरो आसलो. कसलेंय कित्याकूय कामाक कोणाकूय हेल्प जाय जाल्यार कोणाकूय गरिबांक लागून हेल्प जाय जाल्यार म्हाका कडेन लागून मागोन दुसऱ्याक हेल्प तेणी केलेले आसात. बरेंच हांव फादर बॉलमॅक्स पेरेराक आमचे मदें ना, सगल्यांचे मदें ना, देवा कडेन जेजू कडेन सर्गीचें सूख ताका मागता आनी तेणें वयर रावन सगल्यांक गोंयकारांक आमचे कम्युनिटीक आनी सगळे कम्युनिटीक बरे भाशेन मागोन धाडचें म्हूण मागता. हो एक आमकां फादर बॉलमॅक्स पेरेरा सगल्यांक एक ग्रेट लॉस आमच्या गोंयकारां खातीर जालोलो आसा. हांव मागतां सगळ्यांनी सगळे लोकांक ताजे पासत मागचें.